बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलिती याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. आज सप्टेंबर महिन्याची 6 तारीख संध्याकाळच्या 22व्या हप्त्याचो शुक्रार. तुमकां सुमेस्तांक ह्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आम्ही सा एल्युथेरियस एक मठाधिपती हाचो उडास आमी काडटा. तर आता देवाचे उतर वाचया नियाळ करूंक आयती जाले. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 5 वळी 30:3 आणि 30:9 पर्यंत. त्यावेळी परिजेवानी आणि शास्त्र्यांनी जेजू लागीं विचारले, जुआंवचे शिस तवळतवाळू उपास करून मागण्या करतात आणि परिजेवाचे शिसी तेच करतात, पूण तुझे शिस खातात आणि पियेतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, काजराच्या ओवळ्याक होरेत सांगत आसतना तुमी उपाशी घालत्यात वे. होरेताक तांचे तावन काण वरचे दीस येताले आणि त्या दिसा ते उपास करतले. उपरांत ही एक ओपारांनी तो तांकां सांगी लागलो, कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हणून नवे लुगोट पिंजून कुडके करिना. तशें करीत जाल्यारय नवे लुगोट तो पिंजून पाड करता, शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सामा लागना. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडी फुटतात, वायन पाजरून वेता आणि सामडी पाड जातात. देखून नवो वायन नव्या सामड्याच्या चिलांनी बरी जाय. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. पोरनोच बरो म्हूण तो म्हणटा. देवाचे उतर हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आज आयच्या वांजेलांत सवालू उपासा विशयन तरी जेजू जायत्या ओपाऱ्या मुखांतर हे सवालाक जाप आमकां दिवंक प्रयत्न करता. पयले सुवातेर तुझे शिस उपास कित्याक करनात? परिजेवाचे शिस करतात, जुआंवचे शिस करतात, पूण तुझे करनात. हे सवालाक जाप आमी सोदून काडची तर जायते बोटी उपासा विशयंत आमकां सूख समजनी आसा. आमी कितेंगी खाण जेवण सोडल्यार देवाक आकर्शीत करियेत, वा देव हांवें सांगले बरें आयकता, देवाक नियंत्रण करियेत, कंट्रोल करियेत म्हणल्यार चिंतप जायत्या धर्मांनी आसा. आनी जुदेवांतय परिजेवांतय तें आसलें. सल्वसांव म्हळ्यार आमी आमच्या करण्यांनी जोडचें एक सूख चिंतप. म्हळ्यार देवाक लागीं जायचे तर हांवें जायते प्रयत्न करून हांवें प्रूव करून देवाक हांवें मेसवयचें. पूण जेजूचें चिंतप दुसरें जाल्लें. तूं उपास करताय गी ना गी हें मुख्य न्हय. कितें पोटाक येता मनशाक मेळयना, पगार कितें मनशाच्या काळजांतावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. जाल्यार उपास करनो जोगी जेजूच्या चिंतपा प्रमाणे. पूण उपासाक सगळ्याक एक अर्थ आसा. केन्ना आमचो इरादो, आमचो उद्देश सारको आसल्यार. देवाच्या मोगान, पेल्याच्या मोगान तूं कितें सॅक्रिफीस करताय, तूं तुका उणें करताय, हे आमच्या जिवितांत जायते फावटी जाता. आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमच्या घरा कोणाकय हुशार ना, जावं बरो बायल गी, घोव गी, भुरगीं गी, बापोय गी, आवय गी, आनी डॉक्टरान म्हळां मास खाय नजो म्हणून. तेन्ना थोडे फावटी घरा कुटुंबांत
एका संद्या खातीर हेरांनी सॅक्रिफायस करचो आसा. दुकरामास कांय जमला डॉक्टरान त्या व्यक्तीक, कित्याक ताका गायी आसा, ताका सेप्टीक जाता म्हणून. पूण त्या व्यक्तीक मात्र अलग करून हेर सगळे मजा करनात थोडे फाटी कुटुंबांत त्या व्यक्तीक लागून हेरा सांग्यांनी सॅक्रिफायस करचो आसा. कित्याक आमकां त्या व्यक्ती थंय मोग आसा. तशेंच उपास आमी करता देवाच्या मोगा खातीर, पेल्याच्या मोगा खातीर. म्हाकाच हांव प्रूव करूंक, हेरां मुखार शाबासकी जोडूंक हांव करना. आनी हें जावन आसा एक नवें चिंतप जेजू ताच्या समाजेक हाडटा वा जुदेवा लोकां मदें हाडटा. देखून आज 2 दृश्टांत दिल्यात. एक नवें लुगोट पोरण्या वस्त्राक एक कोपो मारूंक नवें लुगोट कोणी पिनिनात. कित्याक पोरण्या वस्त्राक नवें लुगोट असो कोपो मारलो तर तें समा जायना. देखून एक नवें चिंतप थंय येसय. तशेंच पोरनो वायन पोरण्या चिलांनीच भरीचें, नवो वायन नव्या चिलांनी भरीचें. नवो वायन पोरण्या सामड्याच्या चिलांनी भरल्यार तेंय समा जायना. देखून आमचे चिंतपांत नवें सॉंग आमी हाडना तर धर्म केवळ बैलेक आचारण, आडंबर, विजृंभण मात्र जाता, भायली संगत. पूण म्हज्या काळजाक, म्हज्या मनाक, म्हज्या सेंटिमेंटाक तें कितेंच नटवना. इगर्जेक गेल्ल्या वेळार धर्म, इगर्जेंतल्यान भायर आयलेशीन अधर्म. पूण एक नवें चिंतप आमच्या मोतीक एक प्रेरण येसय. आनी तें चिंतप आयच्या वांजेलांत आमकां मेळटा. नीज, उपास, मागणे, रजार सगळे आमच्या जिवितांत बदलावण हाडचें जायचंय. आमचें तें परिवर्तन हाडचें जायचंय. ना तर आमच्या भायल्या करण्यांक आनी आमच्या काळजाच्या उद्देशांक कांय ताळ पडना तर आमी कापाटी जाता. जेजून आपल्या वांजेलांत एक विशयांत तोणें भोव कठीण रितीन उलयल्लो जावन आसा कापाटपण म्हणल्यार हिपोक्रेसी म्हणटा आमी. डबल गेम. मनीस चिंता एक, उलयता एक, करता आनी एक. हें आध्यात्मीक जिविताक एक ब्लॉक म्हण येत. खंयचो मनशा थंय ताचें चिंतप, सेंटिमेंटां, ताचें करण्यो, ताचें उतराक ताळ पडना, तो प्रामाणीक जावंक शकना देवा मुखारी आनी ताकासी आनी हेरां मुखारी. आनी नीज भक्तीपण आनी आराधन जावन आसा मनशा थंय एक प्रामाणीकपण आनी स्वताची वळख. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचें वचप आमकां ह्या दिशेन प्रेरण करता. आमी नीज सत्यवंत, भाग्यवंत जायचंय जर आमचें थंय एक नवें चिंतप, नवें परिवर्तन वळचय. आनी तें वळचें देवाची कृपा गरज. आनी त्या कृपेक आमी केन्नाय ओपण उक्ते आसचय. मोगळा जेजू तुज्या प्रेरक आत्म्याक धाड. आमच्या काळजां, आमची मनां, आमची सगळें जिवीत तुका उक्तें करून दवरूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमेन. नितीवंताची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा म्हणटा आयच्या किर्तनाचो श्लोक. खंडीत जावन थोडे फावटी आमकां अशें भोगता की नितीवंत मनशाक सोडवणूच ना, ताका पुरस्कारच ना, ताका कश्टा फाटल्यान कश्ट, पिडा फाटल्यान पिडा सुटलेली ना.
आनी असल्या संदर्भार निराशे जावचें आसा. पूण आज किर्तनगार म्हणटा की ताची सोडवणू, ताची नीत, ताचो पुरस्कार, ताचें बेसांव देवा थंय आसा. देवूच ताचो पुरस्कार. तर ही चिंता मतीन दवरनू आतां हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें आदार. तेन्ना देशांत रावून शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्परा सवें आसो सगळो तुजो संतोष. तेन्ना तोच तुज्या काळजाचे अत्रेक बागयतलो. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड. ताचेर विश्वास दवर. तोच तें चलोवन व्हरतलो. तो तुजें बरेंपण फांत्याच्या उजवाडा परी, तुजें नितिवंतपण दनपाराच्या वता बरी परजळशें करतलो. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. वायटाक पाट कर आनी बरें आदार. तेदवा देशांत शाश्वीत निवास तुका मेळटलो. कितें न्याय नितीचें तें सर्वेस्पराक मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदींच सांडचो ना. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजे आकांताच्या वेळा तोच ताचें भद्रस्थान जावन आसा. वय तोच तसल्यांक आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मनाच्या हातांतली तांकां वाटयता. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्ताचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन विल्सन डिसोजा, विरार, मुंबय तावन ताका तशेंच जन्मदिवस संभ्रमच्या सगळ्यांक आमी हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशीर्वादा तुमचेर मागता. तशेंच देवदीन जाल्ल्या अंद्रादे कोर्नेलियो डिसोजा आनी सिक्वेरा कुटुंबांतल्या सर्व आत्म्यांक शांती आमी मागताव. एरिक आनी वॉयलेट हांचे सांगाता मेळोन सर्वेस्पर देव तांकां सस्नीक विशय फावो करी म्हणून आमचें मागणें. नियाळ दिला मनदीक बाप विजय डिकॉस्टा हांणी तुमचे नांवी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. जाल्यार परत मेळया. मोग असो. देव बरें करूं.